काटे बायणाच्या 68 घरांचो सरकारान सर्वे करपाचें थारायला। थंयच्या नुस्तेकारांनी तांची घरां साल्वार करची म्हूण थंयचो आमदार आनी सरकारा कडेन मागिल्लें। मुख्यमंत्र्यान चीट बरयल्या उपरांत तलाट्यांनी सर्वेची प्रक्रिया सुरू केल्या। लोकांक ते नुस्तेकार म्हूण डॉक्युमेंट दाखोवचे पडटले। पंचायत वेंचणुके उपरांत सर्वेच्या कामाक खंय नेट येतलो। काटे बायणाची ही लोकवस्ती, थंयची कितलीशीच घरां मोडपाची नोटीस आशिल्ली। पंचायत वेंचणुकेच्या तोंडार ही घरां साल्वार जातली म्हूण नुस्तेकारांक आशा दिसपाक लागल्या। सरकारान सर्वे करचो म्हूण खंय ऑर्डर काडल्या। आमच्या फुडें तलाटीन आमकां काल एक फोन आपयल्लें आमकां मुन्सिपालिटीन। सो तांकां एक लेटर येयल्लें पळय फ्रॉम चीफ मिनिस्टर ऑफिस की ती रिहेबिलिटेशन करपाक लागून फिशरमॅनाचे तांकां सगळे आयडेंटिफाय जाय म्हणून। सो आज आमच्या ऑफिसान विजीट केल्ले दोनूय तलाटी मरमगांव मुन्सिपल कावन्सिलाचे बायणाक लागता ती। सो ते आमच्या फुडें डिस्कस करपाक येयले। तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तुमी सारकी खरेंच फिशरमॅन की ट्रेडिशनल आहा, तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आहा। सो आमी तांकां डिटेल सगळें सांगलें की आमचे कडेन फिशरमॅन VRC आहा from director of fisheries registration आनी नॅट लायसन्स, तशेंच आमचे कडेन फिशरमॅना कडेन बायोमॅट्रीक कार्ड आहा। तांकां खंय तरी मिस हें जालें की मिसअंडरस्टँडींग की आमकां ऑलरेडी थोडे रिहेबिलिट केलां। सो तेजे हितून हांवें तांकां डायरेक्टली क्लियरली सांगलां, सपोज ऑलरेडी रिहेबिलिट केलां जाल्यार तांकां तुमी भायर मारपाचें। ह्या लोकांक ते नुस्तेकार म्हूण राबित्याचे डॉक्युमेंट दाखोवचे पडटले। प्रत्येक वेंचणुके उपरांत रावतात तशें पंचायत वेंचणुके उपरांतूय ह्या घरांचो प्रस्न सुट्टलो म्हूण लोक आशेर रावल्यात। प्रुडंटा खातीर दिशान परब। घेवया एक ब्रेक।